वडामाल भंडोल वाठारात पोरणी मोडपाक पाविल्ली शाळेची इमारत मोडून ताचे सुवातेर ITI आनी वाचनालय उबारपाक जाय. थळाव्यांनी सरकाराकडेन खर विनवणी केल्या. गांवकारांनी सरकाराक धारबांदोडा तालुक्याच्या किरपाल दाबाळ पंचायतींतल्या वडामल भांडोळ या पयसुल्ल्या वाठारांत ITI उबारपाची विनवणी थळाव्यांनी केल्या. कोसळपाच्या वाटेर आशिल्ली ही शाळेची इमारत 1994 सुमार बांदिल्ली. पयलीं हांगा 1ली ते 7वी मेरेन वर्ग चलताले. 10 वर्सां उपरांत ह्या वाठारांत नव्यो शाळा सुरू जाल्यो. तेन्ना हे शाळेचेर आड नदर जाली आनी निमाणें ती बंद जाली. ही शाळा म्हाका दिसता अंदाजे 94 ही बांदल्या. आमगे किलपाल दाबा पंचायती उशा सरपंच आसा पळय तेणी ही नुस्ती दिली शाळा बांदपा लागून तें म्हाका खबर आहा. आनी तेज नंतर हांगा हे वाठाराची सगळीं भुरग्यांक शिकोवं येताली. उशा सनी उशा कितले पर्यंत शिकयताले हांगा 7वी म्हणल्यार गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल तें 7वी म्हणल्यार शिकयताली. कितली वर्सां चल्ली हें मागीर? हे बांदलेल्या 10 वर्सां सुमार चल्ली तें. मागीर भुरगीं इल्ली कमी जाली आनी सो आतां ही वास्तू अशीच आसा. सो हांगा कितें डेव्हलपमेंट जावचो किंवा तेज नंतर हे सगळें अशेंच पडंग पडलेलें आसा. आमकां गांवच्या लोकांक इतलेंच हांगा अशें करूनशें दिसता की हांगा वाचनालय मोठ्या प्रमाणात बरें डिसेंट हांगा जावचें. आनी आमगेलो माजी मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे हेणी एक प्रपोजल घातलेलो की हे वाठारांत ITI खंयच ना तेन्ना हांगा ITI करची. हांगा गांवच्या लोकांक लागीं पडटली आनी सोय जातली म्हणून ITI करची. प्रताप सिंग राण्यान उलयल्लो असो येवन सुद्दां गेलो तो ह्या जाग्याचेर पळोवन गेला. प्रताप सिंग राण्याक येवन पळोवन सुद्दां गेला. सो तुमची तशी स्वप्न आसा? ही आमची गांवच्या लोकांची सगळ्या स्वप्न आसा हांगा ITI जावची आनी एक वाचनालय जावचें म्हणून. ओके. मिनिस्टर जो पावसकर आसलो कितें तेका हांवें हाडून दाखयलें हांगा ते देवाची मुर्ती आहा ती कितें ती तो करया म्हणूं लागलो. पण आजुनूय तेजेर कांयच हें ना पळयलो गेलो कितें. तसोच गणेश बाबा आमचे MLA आहा कितें तेकाय सांगलें तेणी करया म्हणून सांगलें आनी कांयच ना. आनी जी जमीन जी आहा ती पंचायती मार्फत आहा. आमी हांगा ग्रावंड करता कितें करता आमकां खेळपाक दिना. हांगचो स्थानीक आमदार जो आसा पळय गोंयचो सभापती तो जें तेणी मुळावी शिक्षण जें घेतलेलें पळय तें हेच धर्माना भितर सरून तेणी शिक्षण घेतलें आसा. म्हणजे आयज जो आमगे गोंयचो सभापती आसा पळय तेणी हितून लक्ष घालून हें बरी आमगेली डिसेंट हें बांदून दिवचें आमकां अशें हांव आमदाराडीन रिक्वेस्ट करता. म्हणजे नेमके तुमकां हांगा कितें मेमोरियल स्मारक म्हणून जाय काय? हांगा स्मारक म्हणून बांदून दिवचें. एक तेजे इतिहासा एक आमगे स्वतंत्र सैनिकाची यादी खातीर स्वतंत्र सैनिकाच्या यादी खातीर हांव हे गोंयचे आमगे स्थानीक आमदाराकूय रिक्वेस्ट करता हांगा बांदून दिवचें आमकां. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी मुझेफ शेख.